सिराकाच्या पुस्तकांतलें वसप. भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय म्हूण सरेस्परान आदेश दिला, आनी पुतांनी आपल्या आवयचें हक्क मानून घेवंक जाय म्हूण थारायलां. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पातकाचें फारीकपण दिता. जो आपले आवयक मान दिता तो दिर्वें जमयतल्या मनशा परी. जो आपल्या बापायक मान दिता ताका ताच्या काशा भुरग्या उदेशी संतोश मेळटलो, आनी तो प्रार्थना करतलो तेन्ना देव तें आयकतलो. जो आपल्या बापायक मान दिता ताका लांब आवक मेळटलें. जो सरेस्पराक विदेय जावन चलता तो आपले आवयक संतोश परीत करता. म्हज्या पुता, तुज्या बापायचे उदर प्रायेर ताचो सांबाळ कर. तो वाचा पर्यंत ताका दूख दिनाका. ताचें गिन्यान अस्कस जाय जाल्यारय तूं ताका सोसनिकायेन समजोवन घे. तुका भलायकी आनी गटाय आसा म्हूण ताची बेपारवा करिनाका, कित्याक बापायक दाखयिल्लो मैपास केदींच विसरून वेसो ना. बगार तुज्या पातकाचें फारीकपण दिवंक तो उपकाराक पडटलो. देवाचें उतर हें. तुज्या जिवितान जेरुसलेमाचे सुमंपण पळो तुका फावो जाय. सोम्याक मी येता तानी ताचे वाटे सलतर ती सुबागी. सोम्याक मी तानी ताचे वाटे सलतात ती सुबागी. भावा भयणीनो, देवान विंचून काडलेले तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. देखून कणवाळायचे, दायाळायचे, दिनपोनाचें, मोवाळायचें आनी सोसनिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोसून व्हरा
आनी एकामेकाक दुरसोंग कारण आसा तरी एकामेकाक बोक्षिया. तुमी दिता तें बोक्साणें सोम्यान तुमकां दिलांत ह्या बोक्साणें बरी जावं. पूण ह्या सर्व शेगुना प्रास चड तुमचें तें आसोंक जाय मोग. मोग हे शेगून संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूंक, एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवन मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. खरे जनवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुदबाळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांत थावन देवाक अर्घान दिया. उतरान जावं, करणेन जावं, जें कितें तुमी करतात तें सकड सोमे जेजूचे नांवीन करा. ताचे मरिफात देवा बापाक अर्घान दिया. पतिनी न्हू तुमच्या पतींक तुमी काळजया. सोम्या तें तुमकां हें सहजलें. पती न्हू तुमच्या पतीनसो मोग करा आनी तांकां कठिनायेन सले नाकात. भुरग्यांनो, सर्व संगतींनी तुमच्या वडिलांक काळजया. हें सोम्याक खरेंच मानता. बापयानो, तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेंच चिडय नाकात आनी ती भिजूड जावंक कारण जायनाकात. देवाचें उतर हें. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. ते ज्योतिश गेल्या उपरांत सर्वेस परसो एक दूत जुजेक सपनांत दिश्टीक पडून अशें म्हणालो, उठ बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इजिप्ताक पळून वस. परत्यान हांव तुका सांगतलो त्या पर्यान थंयस राव. बाळकाचो जीव काडचे खातीर हेरोद ताची सोदना करचेर आसा. जुजे तक्षण उठलो, आवय भुरग्याक घेवन रातारातीं इजिप्ताक भायर सरून गेलो आनी हेरोदीच्या मरणा पर्यान थंयस रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मरिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें, इजिप्त तावन म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो. हेरोद मरतस सर्वेस्परसो दूत इजिप्तांत जुजेक सपनांत दिश्टी पडोवन सांगा लागलो, उठ बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इज्रायलाच्या गांवाक फाटीं वस. कित्याक भुरग्याचो जीव काडूंक सोदताले ते आतां मरण पावल्यात. जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताच्या आवयक घेवन इज्रायलाच्या गांवाक फाटीं आयलो. पूण हेरोदी उपरांत ताचो पूत आर्केलाव जुजे वसो राय जाला म्हूण आयकून थंय वसोंक तो भियेलो. आनी एक सपनांत ताका कळीत केल्ले प्रमाणे तो गालिलिया प्रांत्याक गेलो आनी थंय नजरेत नांवाच्या शहरांत वचून रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मरिफात म्हणलें तें, ताका नजरेतगार म्हणून आपयताले. देवाचें उतर हें. जेजू बळकां थंय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज आमी पवित्र कुटुंबाची, भाग्यवंत कुटुंबाची परब संभ्रमतां. नातालांचे फेस्ता उपरांतल्या आयतारा ही गजमाता पवित्र कुटुंबाची परब संभ्रमतां. वर्सांत एक पावटी पवित्र कुटुंबाचें फेस्त संभ्रम म्हणून आमच्या कुटुंबाचें महत्व ही गजमाता उखल धरता. त्या देखून एका वाटेन आमी पवित्र कुटुंबाची परब संभ्रमत आसतना आनी एक वाटेन आमच्या आमच्या कुटुंबाचें महत्व समजून घेवंक ही गजमाता उलो दिता. जेजू, मोरी आनी जुजे पवित्र कुटुंब. आमी हर एकलो जाणांव हें पवित्र कुटुंब आमच्या कुटुंबांक मेलफांगत आदर्श. सामाजीक दृश्टेन आमी जाणांव हर एक कुटुंब समाजाचे मूळ घटक. एक समाज जाय तर जायती कुटुंबां सांगात येवंक जाय. कुटुंब बरें तर समाज बरी. त्या देखून हर एक कुटुंब समाजाचे मूळ घटक
हे सामाजिक दृष्टेन आत्मिक दृष्टेन हर एक कुटाम एक मिनी चर्च एक दकटुलिपो विसभा इगज माता ओडले कुटाम तर हर एक आमचे सलते कुटाम दकटुलिपो विसभा जे इगज मातेच्या कुटुंबांत घडता ते आमच्या दकटुल्या कुटुंबांनी आमच्या हर एकल्याच्या सलत्या कुटुंबांनी घडोवंक जाय. तर हे फेस्त जेजू मोरी जुजेचे कुटाम आम्ही ह्या कुटुंबांक मान करता आसताना आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांक महत्व दिसाय. आमच्या कुटुंबांत जे बरेपण आसा ते आम्ही उखळून दवरूंक जाय, अवगुण आम्ही खाण उडोवंक जाय हे लिसांव ह्या फेस्ता मुखांतर आम्ही शिकोवंक जाय. भोवन आनी भयणीनो, एक कुटुंब प्रारंभ जाता, एक दादलो आनी स्त्री लग्नाचो सेक्रामेंत घेतल्या उपरांत हांवें म्हणलें सेक्रामेंत कॉन्ट्रॅक्ट न्ही. एक दादलो आनी स्त्री सांगाता येता आनी जेजून घडलेलो लग्नाचो सेक्रामेंत घेता. सेक्रामेंता मुखांतर एक कुटुंब प्रारंभ जाता. तर सेक्रामेंत तावन प्रारंभ जाल्लें कुटुंब खंडीत दैवीक प्रेरणान आनी दैवीक बळान प्रारंभ जाता. दादलो आनी स्त्री एकामेकाक उतर दितात आनी कुटुंब प्रारंभ जाता. त्या देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा उत्पत्ती ग्रंथांत, देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपल्या बायलेक एकवटता आनी ती दोगांय एक जातात, नवे कुटुंब प्रारंभ जाता. दादल्या आनी स्त्रियेच्या मोगाच्या संबंदान तांच्या मिलानान भुरगीं जातात. अशें आवय बापूय आनी भुरगीं एक कुटुंब जातात. इकडे बरयणार म्हणटा एक कुटुंब एका पुस्तका बरी काय एका बुका बरी, बायले दोन पोर आवय आनी बापूय, भितरलीं पानां भुरगीं. ए फॅमिली इज लायक ए बूक, आवटसायड कवर्स आर द पेरंट्स, इनसायड पेजस आर द चिल्ड्रन. एका बुकांत भितरलीं पानां बायले दोन पोर जुटसून सांगाता एकवटोवन दवरतात. तर एक कुटुंब आवय बापूय आनी भुरग्यां सांगाता एकवटोवन आसता. भोवन आनी भयणीनो, क्रिस्ती कुटुंबाचो महत्व आमी समजून घेत आसतना क्रिस्ती कुटुंबाचे देवशास्त्र आमकां कितें सांगता. पयल्यान पयलें आमचो देव एक कुटुंब, आ गॉड इज ए फॅमिली. आमी म्हणटा देव कितले एक, पूण देवा तें ते एक जाण, हे एक कुटुंब. आमचो देव एक कुटुंब जावन आसतना त्या देवाक पात येवची आमी आमचे कुटुंबी दैवीकपणान भरता. देव एक कुटुंब आनी तो देव आमकां कशें तेग जण एका देवातय मोगाच्या संबंदान एक आसात गी, तशें आमची कुटुंबां दैवीक प्रेरणा आनी दैवीक बळान मोगान एकवटान जिवंक साध्य जाता. दुसरें, जेजू जल्मलो एका कुटुंबांत. नाताळाचें फेस्त आमी संभ्रमले, मोरयेचे उदरी, जेजू जल्मलो एका कुटुंबांत. जेजूक खंयच्याय रितीन जल्म येत आसले ह्या संवसाराक येवंक एका कुटुंबांत मात्र न्ही, बगर खंयच्याय रितीन देवाच्या पुतान मनशा रूप घेवत आसले, पूण तो जल्म आता एका कुटुंबांत. कुटुंबांत जल्म न्हू आमची कुटुंबां जेजू पवित्र करता. जेजू कुटुंबांत जल्मल्ले वरवीं आमची कुटुंबां पवित्र जातात. कितें म्हणटा तें भाग आमचें. तिसऱ्यान, इगर्ज माता कुटुंबांक महत्व दिता. हांवें म्हळें हर एक कुटुंब एक दकटुली पवी सभा. त्या देखून जे कितें कुटुंबांत आमी मागतांव, जे कुटुंबांत आमी कशें जियेतांव, तें इगर्ज मातेची शिकवण आमकां कुटुंबांत जियोवंक प्रेरण दिता, आदार दिता. तर भोवन आनी भयणीनो,
असली आ पुरबायची कुटुंबाचे देवशास्त्र आम्ही समजून घेत असताना आमची कुटुंबा कशी असतात, कुटुंबात आमचे शेगुण आम्ही कसे उखल धरता आणि अवगुण पैस करूंक पेसाडता, थोडी सवालां भोव गरजेची, तीन सवालां हांव तुमच्या मुखार दवरतां. पहिल्यान पहिले आमच्या कुटुंबात आम्ही मानून घेवची देणी कसली, वॉट आर द ट्रेजर्स इन आवर फॅमिली, आमच्या कुटुंबात आसा ते दिर्वें कसलें. पवित्र पुस्तक म्हणटा आवय बापय आनी भुरगींच एका कुटुंबात आसचें देणें या दिर्वें. किर्तन 127 म्हणटा भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें, कुशीचें फळ तांचें दान, जशें झुजाऱ्याच्या हातांत भाण तशें तरणाटपणाचें पूत, ज्या मनशान तसल्यांक आपल्या पोत्यांत भरल्यात ते भागी. एका कुटुंबांत आवय बापय आनी भुरगीं त्या कुटुंबांतली देणी आनी दिर्वी. एक दादलो आपल्या स्त्रीयेक देवान दिल्लें देणें म्हूण समजून घेता, एक स्त्री आपल्या दादल्याक देवान दिल्लें देणें म्हूण समजून घेता, आनी भुरगीं आवय बापायक देवान दिल्ली देणी. पूण जायते पावटी आमच्या कुटुंबांत ही ह्या पुरबायेची देणी आनी दिर्वी सणोवन आमी सांसारीक लौकीक देण्याच्या फाटल्यान येत आसतना जायते पावटी आमच्या कुटुंबांत फूट येता, आमची कुटुंबां फुटतात, फचळटात, विधभोवळी जाता. कित्याक देणी आनी दिर्वी आमी भायर सोदता, आनी कुटुंबाची देणी आनी दिर्वी म्हणजे आवय बापूय आनी भुरगीं असल्या देण्यांक आमी विसरता. दुसरें सवाल, कशें आसा आमच्या कुटुंबांतलें जिणें, न्ही केवल कुटुंबांतलें देणें मगर कुटुंबांतलें जिणें. कुटुंबांतलें जिणें माया मोगाचें आनी बोगसाणेचें. दादलो आनी स्त्री काजराचो सक्रमेंत घेता आसतना एकामेकाक मोग करता मानान लेखता म्हणून ताणें एकामेकाक भास दिल्ली. तो मोग मैपास काजरा दीस मात न्ही बगार जिणेच्या हर एक दिसा. तर मोगाचें जिणें एका कुटुंबाचें जायते पोटी चडवणें घडटा थंयसर आसा बोगसाणें. नीज मोग बोगसाण्याचो मोग, नीज मोग निस्वार्थी मोग. पूण जायते पोटी आमच्या कुटुंबांनी स्वार्थ फुटून येता, स्वार्थ सर जाता आसतना कुटुंबांत फूट येता. आमच्या कुटुंबांतलें जिणें जावं दी मोगाचें, मैपासाचें, भोगसणाचें, निस्वार्थी जिवीत जावं दी, निस्वार्थी जिणें जावं दी आमच्या कुटुंबाचें खंडीत आमच्या कुटुंब नंदन जाता. तिसरें आमच्या कुटुंबांतलें मागणें, देणें जिणें आनी तिसरें मागणें. मागणें म्हणटा आसतना सांगणी म्हाका उडास येता, जें कुटुंब सांगाता मागता सांगाता बाळगता, जें कुटुंब सांगाता जेवता सांगाता रावता, संतोश दोडतो जाता. आमच्या कुटुंबांत मागणें कशें आसा, देवाक आमी कसो स्थान दिता. जर देवाक आमी प्रथम स्थान दिता, देवान आमकां दिलां ताका जावं अर्घ आनी होगडा म्हणून हर एका दिसा थोडो वेळ आमी देवाक दिन वासोंक ताचो आदार मोगोंक करशीत हांव खंडीत जावन आमच्या कुटुंबां शाबीत सोबीत नंदन जातली. तर आज म्हाकाच्या भावन आनी भयणीनो कुटुंबा विशयंत पवित्र कुटुंबा विशयंत आमी नियाळ करतना आमच्या कुटुंबाचें म्हत्व समजून घेवचें भोव गरजेचें. खंयचीय कुटुंब खंयचेंय कुटुंब परफेक्ट ना. पापा फ्रांसीस म्हणटा देर इज नो परफेक्ट फॅमिली. आमी हर एकलो जाणा कोणाचें कुटुंब परफेक्ट न्ही, पूण आमच्या इम्परफेक्शनांत आमी देवाच्या वाटेन चलोवंक करचें प्रयत्न भोव गरजेचें. ह्या प्रयत्ना मुखांत खंडीत जावन देवाचो आदार आनी देवाची कृपा आमकां मेळटलीच. आज पवित्र कुटुंबाची परब संभ्रमत आसतना तेंच पवित्र कुटुंब जेजू मोरी आनी जुजे आमकांय आमच्या चलत्या कुटुंबा जिवितांत प्रेरण दिवं, आदार दिवं आनी देवाच्या वाटेन इगजमतेच्या शिकोवणेन आमची कुटुंबां देवाचें प्रतिरूप
जावन जियोक तस्सो सर्वेस प्रति आमकां आदार आनी बोल दिवं तुमकां समेस्तांक ह्या फेस्ताचे शुभाशय पटयता देवाचें मेसांव तुमकां.